घेवपाक आमी आमच्या मध्यकात आमचे समाजाचे अध्यक्ष बाब अशोक कृष्णा नाईक, उपाध्यक्ष बाब देवानंद अर्जुन नाईक, तसेच महिलाचे जनरल सेक्रेटरी संध्या पालयेकर, मागीर माया अस्नोडकर, फोंडाचो उपाध्यक्ष तालुक्याचो दादी नाईक, तसेच हांगा जमलेले माझे पत्रकार भाव, पयलीं प्रथम तुमचे दिवाळेचे हांव तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता। आणि आज हो अखिल गोवा वधूवर मेळावो जो गोमंतक भंडारी समाजान आयोजीत केला त्याचे सविस्तर माहिती दिवपाक आमचे समाजाचे अध्यक्ष बाब अशोक कृष्णा नाईक हेचे कडेन मागता। तुमकां सगळ्यांक दिवाळीची मुनमुनीत परबी। आताच आमच्या सेक्रेटरीन सांगले त्या प्रमाणे गोमंतक भंडारी समाज केंद्रीय समितीन अखिल गोवा वधूवर मेळावो घेवपाचें ठरयलां आनी हो मेळावो जातलो तालेगांव कम्युनिटी सेंटरान। तेजी तारीख ठरल्या 28 तारीख आयतार आसा नोव्हेंबराचे आनी सकाळी 9:30 वरांचेर तो मेळावो सुरू जातलो। गोंयचे तमाम आमचे न्हवरे किंवा व्हंकलो थंय येवन तेंचे एकमेकाचे चौकशी किंवा तेंची कितें आहा ती विचारपूस जातली। तेचे पयलीं आमचे अख्खे गोंयचे जे आमचे सिनियर लिडर आसा तेय ह्या मेळाव्याक हाजीर आसतले। सकाळी 9:30 तेजें उद्घाटन जातलें आनी तेजे नंतर मागीर हो जो वधूवर मेळावाचो कार्यक्रम सुरू जातलो। आमचे कडेन फॉर्मां छापलेलीं आसा आनी ही फॉर्मां हे पद्दतीची आसा की प्रत्येक तालुक्याच्या अध्यक्ष किंवा सेक्रेटरी कडेन आमी दितले आनी थंयच्यान जे जे तालुक्याच्या लोकांक ती घेवपाक जाय त्या प्रमाणे तेणी वचून घेवचे। आनी सगळे लोकांक विनंती आसा की 20 नोव्हेंबराचे पयलीं ती फॉर्मां भरून हाडून दिवची, एक तर तेंच्या तालुक्याच्या ऑफिसान किंवा ना जाल्यार आमच्या हेड ऑफिसान फोड्या हांगा पणजे दिवं येता। आनी म्हणून ही फॉर्मां आमी सगळ्यांक आतां डिस्ट्रीब्यूट करतले आनी तेच बरोबर प्रत्येक तालुक्यात आमी असले हे तरेचे बॅनर्स केल्या। हे बॅनर्स प्रत्येक तालुक्यात 5-5 बॅनर लावपाची तांकां सोय केल्ली आसा आनी त्या प्रमाणे हेय बॅनर्स तांकां आमी दितले। आतां फाटले 2 वर्सांत वधूवर मेळावो घेवपाक आमकां जमलें ना, कारण तुमी जाणा की जे कोवीड आसलेल्या कारणान आमकां वधूवर मेळावो घेवपाक खूब त्रास जाले आनी ताका लागून आमची भुरगीं आमच्यो भयणी जी लग्न जावपाची खूब कडेन उरली आनी म्हणून आमचे केंद्रीय समितीन विचार केलो की आमी ही आतां ही वधूवर मेळावो अख्खे गोंयचो घेवचो, जेणे करून अख्खे गोंयचे लोक ह्या पणजेन येवन, हे पणजे म्हणजे सेंट्रल पडटा आनी पणजेन येवन प्रत्येकानी ह्या फॉर्माचो किंवा वधूवर मेळावाचो लाभ घेवचो। आमचे सगळे वांगडी केंद्रीय समितीचे, तालुक्याचे, महिला किंवा यूथ हे सगळे मेळून हो वधूवर मेळावो आमी आयोजीत केल्लो आसा आनी गोंयचे तमाम भंडारी लोकांक हांव एक विनंती करता की तेणी ह्या मेळाव्याचो जो 28 नोव्हेंबराक आयतारी जातलो तेजो तेणी लाभ घेवचो। आमच्या ह्या वधूवर मेळाव्याक सगळे जे
आमचे ज्येष्ठ आमदार किंवा सिनियर मेंबर भंडारी समाजाचे यांका आपोवपाची आमी तयारी केल्ली आसा. तितूर आसा आमचे मिनिस्टर बाब श्रीपाद नायक, सेंट्रल मिनिस्टर, आदले चीफ मिनिस्टर आनी आतांचे MLA बाब रवी नायक. दुसरे तेजे नंतर आनीक आमचे आसा सुभाष शिरोडकर, मिनिस्टर मिलिंद नायक, विनोद पालेकर, जयेश साळगांवकर, दयानंद सोपटे, दयानंद मांद्रेकर, दिलीप परोळेकर, किरण मोहन कांदोळकर, महादेव नायक. त्या शिवाय आनी आमची नांवां खूब ह्या प्रोग्रामाक आमी तांकां आपयतले. करून करून आमी 2 वर्सां पयलीं केल्लो. रिस्पॉन्स आमकां प्रत्येक वर्सा बुधवार मेळावो घेतकच एक मोठो रिस्पॉन्स मेळटा. कित्याक की लग्नाच्यो काही जाण सोयरीगती करतात पूण ते लोक खूब पयशे घेतात आनी ताका लागून ते वेवस्थीत रितीन जायना. म्हणून आमी वधूवर मेळावो भंडारी समाजान घेवपाचो थारायलो आनी 2015 का 18 आमी घेतलेलो. त्या वेळाचेर जवळ जवळ 200 ते 250 लोकांची लग्न जाली. आमचे कडेन फायली हांगा आसा आनी फायली आमी कश्यो केल्या, SSC, मागीर हायर सेकंडरी, ग्रॅज्युएट, पोस्ट ग्रॅज्युएट आनी मागीर चॅनल कॅटेगरीचे जे पळय बाकीचे सगळे प्रोफेशनल्स आसा त्या प्रमाणे आमी फायली केल्ल्यो आसा. मागीर फाटल्या वर्सा आमच्या कुडचड्यार तालुक्या पुरते जालें. कित्याक आमकां बंधन आशिल्लें की 100 वयर लोक येवंक शकना म्हणून कुडचड्यार आमी घेतली आनी कुडचड्याचेर जवळ वेळान थंय लोक येयले आनी 150 लोकांनी तेन्ना ती नांवां दिल्ली. तितूंतली जवळ जवळ 75 लोकांची आतां पसून लग्न जाल्लीं आसा आनी त्यो सगळ्यो फायली हांव स्वता वचून कुडचड्या वयल्यो हांगा पणजेन हाडल्या आनी पणजेन त्यो सगळ्यो फायली एक करून जे लोक आतां येतात आमच्या ऑफिसान, आमी हांगासर ऑफिसान आमचे क्लार्क आसा ते सकाळचे 9:30 ते दनपारचे 1 आनी परत 2 ते 5 पसून आसता आनी लोक येता हांगासर फायली पळयता. दिसाक 15 ते 20 जाण हांगा येवन चेडो किंवा चेडो तेंचे पेरंट्स येता आनी त्यो फायली पळयता. रिस्पॉन्स सगळे वटेच्यान बरो आसा. लोक रावताले पोरू पेलेवर सुद्दां की तुमी वधूवर केन्ना घेता काय म्हणून, पण आमकां ते कोविडाच्या हेका लागून आमी ते घेवंक पावले ना आनी आतां कोविडाचो जो प्रमाण आसा हे घटत येयला. म्हणून आमी ह्या वर्सा आमच्या केंद्रीय समितीन आमी ठरयलें की 28 नोव्हेंबराक आमी हे वधूवर मेळावो घेवचो. कित्याक आतां व्हडली दिवाळी जातकच रोखडेच लग्नाचो सिजन सुरू जातलो. तेजे पयलीं जर येता तेजे नंतर बसून हे जे लोक कोण येयले आनी तेणी जर एकामेकाक पळोवन पसंत केली सारकी जाय खूब जाणांचे कल्याण जावंक शकता. हो एक आमी मोठी जबाबदारी प्रत्येक वर्सा आमी करताले तेच भशेन अंदूय आमी ही जबाबदारी घेतलेली आसा. तांकां सकाळची च्या, नाश्तो, दनपारचें जेवण आनी परत सांजचे च्या आसतली. कितले लोकांचे एक्सपेक्टेशन? लोक येता त्या प्रमाणात कमीच कमी 1000 भर तरी लोक येता. कितें आसता पळय तितूर चेडो येता, तेजी आवय बापूय येता, कदाचित तेजी भयण येता, चेडूं येयलें जाल्यार तेजी आवय बापूय येता आनी कोण मामा बी येता. म्हणजे चौपान एके फॅमिली 5 जाण तरी येता. सांगा पयशे कामा जालो. दुसरो म्हणटा पळय तो सद्याक आनी 2-3 दीस एका 1.5 म्हयन्यांनी इलेक्शन्स आसा. सो गोमंतक भंडारी समाजाच्या इलेक्शनाच्या भुरग्यांक कितें आसतलें? विचार मत कितें आसतलें? तुमची फुडारचाल कितें आसतली? ना, आमी पॉलिटिकल पार्टीनी आमची एक संस्था ह्या गोंयांत 60% लोक आमचे आसा भंडारी समाज आनी भंडारी समाजाक जाय तशें प्राधान्य केन्नाच मेळना. फक्त कैलासवासी मनोहर पर्रीकर
आशिल्लो त्या वेळाचेर तांणी भंडारी समाजाक 12 सीट दिल्ले आणि तेजे नंतर आमी बाकीच्यांक दिले पूण ते काही हरले. पण आमचो विचार असो आसा, आमी फाटल्या दिसान स्टेटमेंटूय केला, तुम्ही वाचला आसतलो की जी पार्टी नॅशनल पार्टी हे समाजाक जास्त सीट दिता तेजे फाटल्यान वचपाची किंवा तांकां सपोर्ट करपाची आमची कमिटी आमी ठरयतले. आमची एक्झिक्युटीव कमिटी परत बसतले हे संदर्भात आणि आमी कितें तो विचार करून सगळे गांवांनी तालुक्यांनी वचून आमी कमिटीक कळयतले आणि मिटिंगो घेतल्यो आणि त्या प्रमाणे फुडें कितें आसा तो निर्णय घेतलो. सीटा म्हणल्यार कितली सीटां दिली तुमकां? जास्तीत जास्त कोण दिता? फाल्यां 2 दिली जाल्यार जास्त जालें. ना त्या तुवें 3 दिले आमी ती घेता. तर मग खंय वयतलो? टीएमसी 3-5 दिली जाल्यार ना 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 तशें ना तें. मागीर तुवें सांगला तुवें 3 दिली जाल्यार म्हाज्या फुडें सो टीएमसी 5 दिली जाल्यार धांवतलो. आमकां कमीच ते आमचे पार्टी तुमकां हांवें एग्जाम्पल दिला. हांवें एग्जाम्पल आमी कशें नगरपालिकेन 12 सीट दिल्ले म्हणून 12 सीट दिल्ले म्हणून सो तुमी कितले एक्सपेक्ट आमी डिस्कशन करताले तेंचे कडच्यान. आमकां ते ओटी तुवें फाल्यां सगळ्यांक मेळना म्हणून सीट दिलो म्हणून आमी घेवचे ना, भाडावली दिलो म्हणून आमी सीट घेवचे ना. आमचो असो विचार आसा जे जाग्यार भंडारी समाजाचे लोक चड आसा, वोटर चड आसा, त्याच लोकांक त्याच जाग्यार आमचो ते कॅन्डिडेट आमी मागतले. तुमचे ते कॉन्स्टिट्युएन्सी मातशें हायलायट करूं. ना आमी तितल्यान कांय करूं शकना. डिक्लेअर करूं नाका बेश्टें नांव आसा. कोण डिक्लेअर करतलो न्ही मागीर? सालिका म्हणजे सालिकान ते मागतले. ना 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 आमी इतल्यान कांय डिक्लेअर करिना. फाटीं तुमची एक मिटींग जाल्या पळय तेन्ना तुमच्याच काय तुमच्याच वर्कर्सांनी कितें म्हटलें की समाजाच्या कित्याक तुमी तुमची पार्टी करची न्ही? आमची पार्टी जावंक शकना, आमी करिना. करिना. कित्याक आमचे पार्टीन वेगवेगळ्या पक्षांक आमचे लोक आसा. आमी खंयचे पार्टी केले नंतर आमी कोणा ऑब्जेक्शन हाडिना, पूण जेन्ना समाज म्हणटा तेन्ना आमी सगळे एक जाता आनी एक आसपा जाय हें म्हाजें मत. आनी ताका लागून गेली 3 वर्सां आमचे 17 मेंबर एक्झिक्युटीव कमिटीचे मेंबर आमी अख्खे गोंयान भोंवले कोरोना आसतना सुद्दां आनी आमच्यो कमिटी काडल्यो 12 तालुक्यान. कित्याक आमी संघटीत रावचे, आमी एके कडेन रावचे आनी हेका लागून आमी सगळ्या तालुक्यांनी कमिटी काडलेली आसा. सो तुमी स्पेशली ह्या खंयची पार्टी तुमकां लागीं आसा दिसता ह्या पार्टीन आमकां चड दिवचें त्या पार्टीन खंयची पार्टीचें नांव? आमी आमचे गोंयान दोनूच आसा. आमी दार उगडी केल्ले राय बयूर कोणाक ज्या सिनियर आमकां आसचे आमकां आमचे टर्म्स कंडिशन फुलफील जाता लोक तुमच्या कित्याक आमकां विचारपाक आमचे लोक तुमच्या अनुभव माना तुमी उडकं वातावरण चड दिता ना आमी खंय आमचो तो प्रिंसिपल आसा. प्रिंसिपल कित्याक आमी ह्या समाजान सगळ्यांक तुमकां सांगल्या प्रमाणे 60% आसा आनी हे 60% लागून आमकां जास्तीत जास्त सीट मेळचे. जास्तीत जास्त सीट जर मेळ्ळे जाल्यार आमी फुडें वचूंक शकता. तुमी जेन्ना अशें म्हणटा की तुमकां जास्त चड कॉन्सेंट दिता जाल्यार तुमची कम्युनिटी तेंच्या एके सायडच्यान तुमची दुसऱ्या सायडीचे जे बाजू आसा त्या खांदी हुबल्यान ते त्या सायडीच्यान रावता ते त्या सायडीच्यान सांताक्रूजच्यान सिटां येता. सो भंडारी समाजाचें करेक्शन कितें आहा पळय तें पुढचें ना तितूंतल्यान मागीर पळय पयलो एके टायमार आमचो अध्यक्ष आशिल्लो भंडारी समाजाचो आनी तेणें जें काम केलां तें करता आपल्या लेवलाचेर करता. आमी खंयचे हांवें सांगलां त्या प्रमाणे आमचे हितून सगळे पार्टीन आसा लोक. कोणी खंयचे पार्टीन गेलो आमकां कसलें दुख्ख ना, पूण आमचो डिमांड कितें आसा की आमी चड जर सीट मेळ्ळे जाल्यार युनायटेड रावन हे समाजाचें काम करूं शकता. समज तो फाल्यां आमी लोकलेक बीजेपीन दिली तुमचो समाज तेच्या बरोबर रावतलो? ते आमचो समाज तेजे बरोबर तेणी ठरोवपाचें. तेजी जे मतदारसंघ आसा ते मतदारसंघात तो आमचो मनीस आसा रावलो. आमी आमचे मनशां विचारताले आमचे कमिटीक सांगताले की जर तशें आसा जाल्यार आमी ताका मदत करूं. म्हणजे वचो मेळ कितें समाज आसा तो. तुमचे एक विचार बा आसा खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीक सांगपाक बाबा आमच्या ह्या हेका ह्या आमच्या वर्कर्साक वा ह्या आमच्या मेंबराक टिकेट दिवची ना तशी कितें? आमी जे जाग्यार आमची मेजॉरिटी आहा वोटर्स थंय आमी मागताले. फॉर एग्जाम्पल कुडचड्या आमचे 14,500 वोटर आहा. असले मतदारसंघ जो आसा ते आमी क्लेम करता. बीजेपी काय दितली कामरार मिनिस्टर अशें सांगूं शकना न्ही की आमी डिमांड आमचो आसा
कोण दितले कोण दिवचे ना तालिगांव बागीचा मागपाचे आसा ना ते आम्ही ठरयतली न्ही आमची कमिटी आसा 17 जाणांची आसा कितल्या मतदारसंघात तुमचे असे वर्चस्व हा म्हणजे चड वोट आसा आमचे खंयच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी ना आम्ही सांगू शकना नाका ना नांव सांगनाका आपण. ना इतलें सांगना आमी डिक्लेअर करता कितले आसा? हे सीट आमकां जाय खंयचे ते हे तेच दिसा आमी आतां अजून काय कितले दीस इलेक्शनाक लागतले पळय साहेब कितें आसा आजी आमची मिटींग बुधवार मेळाव्याची प्रेस कॉन्फरन्स इलेक्शना बद्दल हांवें